188 R25. Vipunra gloria Teva Mundia soria Rupa di gloria Duka punipa Kota Bhakti pona Duka punipa Mochahin hoke Karis Sarke kate Zaka tuj moka Tujhe notaru Karu Soglo viro Veta chimoso Acaso soti tuka Purion saspo Sakon sapornai Tuce utorma Aiko Kalsat mocha Bhavati sata Tuende vacha putra sanglatirne Katrin sotmata sotu sotace uto ace uti kites korena लिपून रावलेल्या देवा उंड्या सोऱ्या रूपान लिपलोल्या ही सांज आनीक एक नवी सांज तुका परनिपाट आनी नमस्कार करूंक तुजेशी येवंक तुका अणभवूंक आमचें जिवीत तुजे मुखार रितें करूं खरो जिवो देव ह्या भोव पवित्र संस्कारांत आसा देखून विश्वास धरून धांवन हो वेळ तुजे बराबर सारूंक दुनिया आमी हांगा आयल्या आमचो नमस्कार मानून घे आनी सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या बळान सगळे सक्तीन आमची मान खाल खोल भागावन तुका आमच्या सडवंडाराक आमच्या दुनियाक आमची मान बागोवन आमी परनिपाट आनी नमस्कार करता Namaskar tuka kuta
मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सगलीं हांगा एक फामील कशी जमल्या आमचो इल्लो वेळ भोव पवित्र साक्रामेंतान रावलेल्या जेजू सांगाता सारूंक. ह्या मागण्यांचे रितीक आमचो विशय एकचारान, मोगान आनी राखणे बोडव्याचे मोजतीन जिवितांत आनी समाजान आयलोल्या प्रश्नांक जाबाब दिवया. आमचो देव भोव मोगाल आनी काकुतीवंत. तो आमचे सांगाता सदांच आसा. ताणें आमकां जोण एकल्याक आमच्या नांवा सारको राखणो बोडवो फावो केला. आमी जोरी वेगवेगळ्या मोनाचीं आनी काळजाचीं तोरी एक एकचाराचें कुटुंब जावंक तो आमकां पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी गोठायेन भरता. हेच स्फूर्तेन भरून देवाचें उतर आमी चीत दिवन आयकुया. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुडें ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरचींच नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यातल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ थांबनासतना पळयोवन आसात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. स्वर्गीच्या राज्यांत व्हड जावंक आमची आशा. सगळ्यांक आमकां जिवितान येशवंत जावंक जाय. जेजूच्या शिसांक लेगून व्हड जावपाचो आवंडो आसलो. जिवितान व्हड जावपाचें चिंतप वायट न्हय. जेजू शिसांचे आवंडे वळखतालो आनी तांकां शिकोवन दितालो. व्हड जावप म्हणल्यार आपूण ल्हान जावन दुसऱ्याची सेवा करप. जो जिवितान ल्हानवीक जाता तोच स्वर्गार व्हडपण जातलो. जेजून आपल्या जिवितान हेंच करून दाखयलें. स्वर्गीच्या राज्यान व्हड जायात आनी संवसारान ल्हानविकायेन सेवा करात.
आमचो जबाब आनी आमी गायनांतल्यान दिवया. Like a sunflower, it follows every moment of the sun. So I turn towards you to follow you, my God. In simplicity, charity, I follow. Simplicity, charity, I follow. Like a sunflower that follows every moment of the sun. So I turn towards you to follow you, my God. In simplicity, honesty, I follow. In simplicity, honesty, I follow. Like a sunflower that follows every moment of the sun. So I turn towards you to follow you, my God. Simplicity, fidelity, I follow. Simplicity, fidelity, I follow. The sunflower that follows every moment of the sun. So I turn towards you to follow you, my God. आमचो देव सदांच उदार आनी दयाल. तो आमकां उपोवण्यांनी, गुणांनी आनी आशिर्वादान भरता. तर ह्या वेळार कांय आमची दिनवासनेची मागणी आमी जेजू मुखार उबारुया. मोगादा जेजू, हांव इतलें किरको आनी वायटोवें जावं न्हय, तूं तुजी मोगाची वेळ म्हाका फावो करता. कोण कोणाक पातकाचे ताळमेर हांव पडटा, पूण तूं म्हाका तुजो मोगाचो हात दिवन वयर काडटाय. कितलें हांव सुखाली. तुजो मेकमेक नासलो आनी बरेपणां म्हाका म्हजे फामिली आनी इश्टामित्रांक फावो करता. म्हूण हांव तुका आर्गां आनी दिनवास दिता. Lord Jesus, I thank you for all I do, for anointing them with the fire of the Holy Spirit. I thank you that you are straightening the paths of those who have gone astray, lost in addiction of drugs
and revealing your goodness to each one of them. Lord Jesus, I thank you for the gift of our parish priest, Reverend Father Bolmax, and our assistant parish priest, Reverend Father Peter. They have always been a source of inspiration towards us. The unity they create among all of us, for that, may they be blessed with everlasting life. May they be blessed for every work that they do and wherever they may go. Lord Jesus, always protect them for every step of their life. Heavenly Father, we thank you for giving us this opportunity to spend time in praise and thanksgiving to you. Thank you for giving us the gift of life, our friends, families, and their love to us. We also thank you for the great care, concern, and protection, and keep us safe in the palm of your hand. Thank you, Lord, for answering all our prayers and providing for all our needs. May we never fail to praise you. Thank you, Lord. मोगला जेजू, तूं म्हज्या सांगाताक सदांच आसाय म्हूण हांव सोद मानतां. जावं म्हज्या दुकान वो कोश्टान तूं म्हाका सांगात दिताय. तूं म्हज्या वस्कोत काळजाक गोठाय दिताय जेजू. म्हजे कुशालकांत कांयतूय तूं वांटो घेताय. सगळ्याच वेळार तूं म्हज्या सांगाता रावताय. म्हाका कसलीच भिरांत ना म्हूण हांव तुका आर्गां दितां आनी दिन वाजतां. Lord, we thank you for all the people of our parish who work tirelessly and with dedication for the betterment of others. We pray for their good health and that they may be filled with God's mercy and righteousness. Thank you, Lord. Praise you, Lord. जायते आमचे कुटुंबांनी हॉस्पिटलांनी पिडेन कश्टवतात. तांकां हे वेळार तुज्या हातांत घालता जेजू. तुजो आलाशिरो तांकां दी. बापा, तांकां तुजे कुरपेन बोल. तांणी आपल्या कश्टांच्या वेळार कुर्सार उमकोतल्या जेजूचेर नदर मारून आपल्या भावार्थान काळजीदारपणान आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक तांकां बोल दी म्हणून मागतां. मोगालो जेजू, संवसारभर झुजां चलतात तेन्ना तुवें आमकां हांगासर सुरक्षीत दवरला. हाचे पासत तुका दिनवासता. तुका दिनवासूंक हें देव मंदीर आमकां मेवता. हे देव मंदिरान दिसपोटी मिसांत आमकां भाग घेवंक मेवता. दिसपोटी तुका आमच्या काळजान शिवंक मेळटा. ह्या सगळ्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासता. ह्या सांजेच्या वेळार शांत आनी थंड वातावरण जेजू सामकाराक आमकां थोडोसो वेळ सारूंक संदी मेळ्ळे खातीर
तुका दिन वाजता दुनिया हो सोबीत सुंदर आमचो गांव धाकटेशे दोंगुल्लेर आमची फिरगोज 400 वर्सां ह्या जाग्यार सदांच आमकां ही इगोर रावता. आमचे भावार्था वरवीं हे दोंगुल्लेर आमची प्रार्थना देवाक पावतात. ह्या जाग्यार रावून नोदोर पावण आयल्यार आमचो आख्खो चिखलेचो गांव जो देवान सोबीत सुंदर आमच्या हातांनी दिला तो आमकां दिसून येता. ल्हान ओगोर, आमची मानूस, आमचो दर्यो, आमचे दोंगर, सुकणी, आमचे थोडेशे माकड जे सांजे हांगासर खेळटात. सैमा वरवीं आमकां जायते कितें शिकयतात. देवान हो संवसार रचला न्हय फकत मनशाक पूण दर एका जिव्या जनवराक, झाडाक आनीक मोनजातीक. तर सगळ्यांचे हक आमी राखूंक सगळ्यांक तांचे फावो ते जागे सांबाळूंक दर एका मनशाच्या हातान दिला. तो देवाक दिनवासुया इतलो अधिकार मनशाच्या हातान दिला आसतना हो आमच्या हातीन आसलेलो अधिकार आमी देवाक मानता आनी आमच्या एनवायरमेंट आमचे सृश्टीक मानता तशें आमी सांबाळूंक आनीक फुडले पिळगेच्या हातीन तेंच लायक अ बॅटन रेस आमी तांच्या हातान दिवंक आमकां हें जिवीत फाव केल्ल्या खातीर तुका दिनवासता बापा. मोगाले जेजू, हांव तुका आर्गां आनी दिनवास दितां. तुवें तुजे आवयक आमची आवय करून दिली. ऑक्टोबराचो म्हयनो सुरू जाला, तेरसाचो म्हयनो. जेजू, आमकां दर एकल्याक एक कुटुंब कसो, एक समुदाय कशी एकठांय जावन हे तेरसांचे मागणें सदांच करूंक आनी ह्या मागण्या वरवीं सगलीं तुजीं बेसांवां आनी देणी आमकां जोड एकल्याक, आमचे फामिलीक, आमचे चिखलेच्या गांवांक, आमच्या गोंयांक आनी जे सगळे आमचें गोंय सांबाळूंक वावुरतात तांकां तुजो आदार मेळूंक हें हात्यार जावं दी म्हूण आनी जातलेंच म्हूण आमी तुका आदींच फुडें आर्गां आनी दिनवास दिता हांव बाबा. मोगडा जेजू, तुका दिनवासता. आमच्या देशाचो बापूय आमी म्हणटा महात्मा गांधी. जाणें हिंदू जावनूय क्रिस्ताची उतराचो पाडो केलो. ही ऑलवेज सेड आय फॉलो क्रायस्ट. तर ह्या ताच्या जल्माच्या दिसाक ताचेच भाशेन आमी जावंक दुसऱ्याच्या बऱ्या खातीर आमचे जिवीत वापरूंक ह्या आमच्या महान भारत देशाच्या स्वतंत्रताये खातीर झुजलेल्या आमचे देशाचे बापूक आमकां फावो केलो म्हूण आनी त्या उपरांत आमकां हो सुटका आसलेलो देश ताणें आमकां आमच्या हातान दिलो म्हूण देवा तुका दिनवासता.
Ushi purui teria, Tuche upkatuya, Koshe barui teria, Sukani sosa, Ituchi Noma, Stonami Suya, Uswarachi Mothya, Dashina Tahi, Tuenaka Ida, Sasnacha Sasna, Eta Tuchi Oima, Tuchi Ore Ona, Tuchi Mia Teria, Tuzogunitmo, Kosomulisteria, Tuchi Godvi Moima, Koshi Purui Teria, Tuche Ukatuya, Koshe barui teria. आमचो देव मोगाल आमच्यो गरजो आनी असोगतायो ताका ताव्यो आतां कांय आमची मागणी आमच्या मोगाच्या जेजूक आमी उक्ती करुया आमच्यो गरजो आमी ताका सांगुया देवान आमकां जोण एकल्याक आमच्या नांवा सारको एक राखणो बोडवो दिला आमच्या जिविताच्या दर एका घडींतान आमी ताचे सुचोवणे पोरमोणे आमचें पावल मारूंक जेजूचो आदार मागुया सेकंड ऑक्टोबर आमी गांधी जयंती दीस मनयता आपल्या काळार आयलोल्या प्रश्नांक आनी आव्हानांक महात्मा गांधीजीन बरोबर शांतीतायेन शांती मोर्चा काडून
सुटावे केले. आमच्या काळार येयलेल्या प्रश्नांक आव्हानांक आमच्या आमदार मंत्र्यांनी पोरजेक बरोबर घेवन सुटावे करूंक जेजूक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज आमी राखण बोडव्याचो दीस मनयता. मोगला जेजू, तुवें आमकां जोण एकल्याक एक राखण बोडवो फावो केला. आमच्या जिविताच्या वाटेन आमकां राखोंक, सांबाळूंक आनी बरी उजवाडाची वाट चलोवंक. आमी आमच्या राखण बोडव्या लागीं मागुया आमकां सदांच राखूंक आनी तुजो ताळो तांचे वरवीं आयकोन बरे मार्गान चलोवंक. मोगला जेजू, आमी मागता आमच्या पाद बिगारा पासत फादर बॉलमॅक्स आनी फादर पिटराच्या पासत ताका तूं सांबाळ आनी राख. मोगला जेजू, तांचे हांगा हाजीर आसलेल्या पासत गांवच्या एक फामिली पासत तांचेर तुजें बेसांव घाल. चड करून आमच्या तरणाट्यां पासत तुज्या पावलांनी चलोवंक तांकां आनी आमकां तुजी कृपा आनी आदार दी. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जायते दूख जायते फावटी आमच्या जिवितान येता. भलायकेक बिगडटा, वावर धंदो बरो चलना, परिक्षेंत फेल जाता, घरांत झगडीं केस्तांवां, मनाक शांती ना, आमचो मोगाचो आमकां सोडून वेता. असल्या उद्रिश्टाच्या वेळार कांयच आमकां सुचना. जीव दिवन दिसता. दर दिसाक आमी पत्राचेर बसल्यार कोणे ना कोणे आपणाचो जीव घेतलो हें आमकां वाचूंक मेळटा. A study says if you use 1/4 of the courage that is required to commit suicide, आमकां जीव दिवपाक जी शक्ती लागता ताची 1/4 आमी जर वापरली जाल्यार वी कॅन कम बॅक इन लायफ. तर मोगडा जेजू, आमचेर वायट येता, अदृश्ट येता तेन्ना आमी निराशी जावन तुवें दिल्लो मोलादीक आमचो जीव अवगडायना जावंक, सैतानाच्या हातान आमचो आत्मो घालिना जावंक, पूण ती 1/4 एनर्जी जी तुवें आमकां दिल्ली आसा ताचो ओन्ली 1/4 एनर्जी आमी यूज करून आपापूड करून आमच्या जिविताचो वालोर आमी ओडकून सगल्या उद्रिश्टांचेर जोयत बरोवंक आमकां तुजो आदार दी बाबा. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. मोगला जेजू, आमी 400 वर्साचे तयारेक लागीं सरतना हें आतां तें पुराय वरोस आमी आमचो भावात थिरावंक आनी वाडोवंक आनी तो दुसऱ्याक भरगोटूंक तूं आमकां आदार दी. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. Celebrate the feast of our beloved guardian angel. Lord Jesus, I thank you for blessing us with guardian angels in our lives. And a short prayer together. My guardian angel, fair and bright, protect me day and night. Always whisper in my ear, for you are known. आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
वो पवित्र साक्रामेंतांत आसलेल्या मोगाळा जेजू, स्वर्गार देवाच्या फुड्यान आमचे राखणे देवदूत आसा. केदे व्हडले भाग आमकां तुका रूप रूप बगूंक आनी पळोवंक. ह्याच पुडवे आमचेय खातीर आसा. राखणो बुडवो सगल्या वेळार तुजे बराबर रावन तुजी निगा घेता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे मदें पाठव. तुझ्या देवदूतांक आमचे मदें पाठव. देवदूतां वरवीं आमकां मेळ्ळेलें पवित्रपण घेवन आमी मुखार सरूंक आमकां जण एकल्याक फावो कर. ह्या वेळार आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता आसतना नदर जेजूचेर दवर. तुझ्या राखण्या बडव्या लागीं उलय. स्पीक टू युअर गार्डियन एंजल. आमचे राखणे बडवे आमचे बरोबर आसो पासून आमकां कित्याचीच व कोणाचीच भिरांत ना. राखणे देवदूत आमचे बरोबर आसा म्हूण बघुया. ह्या वेळार आमचे नदर जेजूचेर दवरून आमचे दोळे धांपून आमचेच भितर सरुया. राखणो बडवो म्हजें जिवीत कशे भाशेन चलयता. राखणो बडवो म्हजें जिवीत कशे भाशेन मुखार व्हरता. राखणो बडवो आमकां दुखता तेन्ना खंय आसता. भोव पवित्र संस्कार नासलेल्या जेजू मुखार आमी दिमी घालुया. आमचे हात उक्ते दवरुया. भाव भयणीनो, अखेरीत वेळ आमी दुसऱ्यांक देवदूतां सारके जावं. विश्वास दवर आनी जेजू लागीं माग. तूं मागता तें तुका मेळ्ळें म्हूण समजून माग. विश्वास दवर. राखणो बडवो ह्या वेळार आमचे बरोबर आसा. ह्या पवित्र संस्काराची भोजवण करून आमचे राखणे बडवे आमकां आमच्या हाताक धरून व्हरता. तुजी सगळीं चिंतनां, तुजे सगळे आवडे, तुज्यो गरजो देवा मुखार दवर. पवित्र आत्म्याचे देणे माग. पवित्र आत्म्याचे देणे या वेळार घेऊया.
आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते दवरून दिमीर रावन देवाच्या आत्म्याक उलो मारुया. हो देवाचो आत्मो आमी एकामेकाक आंज बोडव्या सारखे जावन आमी एकामेकाक राखणे बोडवे कशे जावन आमकां फावो करता. माग ताचे लागीं तेणे पवित्र आत्म्याचे देणे आमचे भितर सदांच ताचे व्हरून आमी खालती जावन शांत आनी दुलोप जावन आमच्या सोडवणदारा जेजू लागीं आमच्या सोडवणदारा जेजू वरवीं बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Tuji kurba, Nitya
San mocia, cor caris moce, cor tuja casa sake. Shamtulo, Lamrika eshe. Cor caris moce, cor tuja casa sake. Shamtulo, Lamrika eshe. देवाची वाखाणणी करूया. सुदैव जावं देव, सदैव सा देव, सुदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव सा देवाचें बो पवित्र नांव, सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव सा जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव सा जेजूचें नांव, सुदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव सा जेजूचें बो पवित्र काळीज, सुदैव जावं जेजूचें बो ओमोलीक रगत, सदैव सा जेजूचें बो ओमोळीक रगत, सुदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव सा जेजू बो पवित्र साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सुदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार, सदैव सा देव आत्मो सांत बुजवंडार, सुदैव जावं देवाची माय बो भाग्यवंत आंकवार मारिये, सदैव सा देवाची माय बो भाग्यवंत आंकवार मारिये, सुदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी खोतावीण गर्भ संभोव, सदैव सा मारयेचो पवित्र आनी खोतावीण गर्भ संभोव, सुदैव जावं मारयेचें ओनंदवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण, सदैव सा मारयेचें ओनंदवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण, सुदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव सा मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सुदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो बो निर्मळ पोथी, सदैव सा भाग्यवंत सुजे मारयेचो बो निर्मल पोती, सुदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तां थाय, सदैव सा देव ताच्या बोडव्यान आनी भक्तां थंय. Shamdulo,